बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. या सकाळीच्या वेळार धा भासून मी नियाळया आणि उत्साहया. कीर्तन 103 वळी 1. आत्म्या म्हज्या सरस्वराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. उत्पत्ती 28 वळी 15. पळय हांव तुजे संगत आसां, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो आनी परतून ह्या देशान फाटीं हाडटलो. तुका बसयलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जोशुआ 1:9 वळी. हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दयचणी नाका, कित्याक सरेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यार तुजे समय आसतलो. कीर्तन 32 वळी 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. कीर्तन 118 वळी 7. सरेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. जफान्या 3:17 वळी. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. निर्गमान 14:14 वळी. सरेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. निर्गमान 23:20 वळी. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमचे मुखार धाडटलो. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 2:26 वळी. ताच्या गायावरवीं तुमी गूण जाल्यात. रोमांच्या पत्रांत 8:30 वळी. जर देव आमचे पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळच्या वेळा आमकांच आमी सुमेच्या समर्पिया आनी ह्या गायनान भाग घेवन त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया. येया तुम्ही सुमेस कष्टातेल्या मुझे लागी वजन वावयतेल्या हांवच तुमकां विशय दितलो मुझे समाधान तुमकां दितलो. येया तुम्ही सुमेस कष्टातेल्या मुझे लागी वजन वावयतेल्यानो. प्रेज द लॉर्ड. प्रत्येक तरा देवाचे तर म्हणटा आज आयजाय चॅप्टर 44 वर्स 3. कित्याक तानेल्ल्या धरणीर हांव उदक वत्तलो. तानेल्ल्या धरणीर आज हांव उदक वत्तलो आनी सुके भुंयचेर उदकाचो व्हाळ. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मो वत्तलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. आज तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद हांव देंवयतलो आनी वत्तलो. प्रेज द लॉर्ड. सो आज आमचो ल्हानसो मोठो नियाळ आनी विशय हो जावन आसा की बापान सर पदवी आपल्या पुताच्या हातान दिल्या. प्रेज द लॉर्ड. बापान सर पदवी ताच्या हातान दिल्या. कोणाच्या हातांत? जेजूच्या हातान. प्रेज द लॉर्ड. बापान सगळी राजवडकी जेजूच्या हातान दिला. आज आमी उजवाडाची भुरगे जावन जिवंक जाय. त्या खातीर आयजाय चॅप्टर 9 वर्स 6 and 7 म्हणटा की आयकाया. ताचो अधिकार वाडत वेतलो. ताचो अधिकार वाडत वेतलो. कोणाचो? जेजूचो अधिकार दिसान दीस वाडत वेतलो. घडयेन घडये वाडत वेतलो. केदळा हांवें ताच्या थंय रावल्या वेळार, पातकाचे वेळेर जियेल्ल्या वेळार, खोट्या सक्तेक हांवें भायर गेल्ल्या वेळार, जेजूच्या मोगान सांपडना वेळार काल हांवें सांगलें शिकोवण्यांत जेजूच्या मोगान भितर सरचे केदे वर्ते भाग जावन आसा आमचे. आनी ताच्या राजांत सदांकाळ शांती आसता. सदांकाळ शांती आसा. ताच्या राजांत सदांकाळ शांती आसा. ताच्या राजांत आज आमी जिवंक जाय. ते आमकां जायते पडिल्ले कश्ट आमी शिकोवंक जाय. आमी ह्या दिसांनी शिकया. कित्याक म्हळ्यार तुमी लेख करा. ह्या वर्सा मेल्ल्याचो संख्यो कितलो आसा किंवा कितलो आसा. कितलो लोक हॉस्पिटलाक बऱ्या रितीन गेलो फाटीं येवंक आसना. कितलो लोक खंय खंय आसा. आज खंयचे खंयचे सुवात कितें कितें जावन आसा ह्या संवसारांत. तर आखरी आमी कोणाची जावंक जाय? ह्या संवसाराची या आनी कोणाची आस्त गी आमी न्ही. आमी देवाची जावंक जाय. त्या सोम्याची मोगाची भुरगीं जावंक जाय. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 28. जेजून ही उतरां उलोवन जाता आसतना लोक ताची शिकोवण आयकून विजमीत जालो. कित्याक तो अधिकार आसल्या बरी उलयतालो. अधिकार. कित्याक बापान सगळे अधिकार ताच्या हातान दिल्ले. त्या खातीर तो अधिकार. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू केदाळारी पळया जेन्ना सकाळी तो सामकें शिकयता आनी राती वरावेंगड सुवातेर वचून मागणें करतालो. तो कोणाचे अटॅचमेंटार रावनासलो.
जायतर तू होसाना दाविदाच्या पुता दानी ओडोडले म्हणटाली जेजूक जाल्यार जेजू कोणाची शाबाश का आशेनातलो तो हे सगळे सोडटलो कळीत असते जेजूक आज होसाना म्हणले फला कुर्साय कुर्साय म्हणटा म्हणून जेजू कळीतच असले आमच्या जिवितांत जायते पटी तशेंच जाला आमकां होसाना म्हणले एंड टायमार कुर्सायला आमकां कळीत आसा बऱ्या रितीन कळीत आसा तुका आनी म्हाका हर एक जिवितांनी पिक्चर आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर परतून होसाना आशा नाकात कुर्साय ताका म्हणलें मात्र आशया कित्याक म्हणल्यार थंय कितें म्हणलें समाधान मेळटालें प्रेज द लॉर्ड ही होसाना म्हणून कुर्साय ताका म्हणल्यार भारी पडटालें कित्याक म्हणल्यार देदोस्पोर जावन डिप्रेशन वचूंक आसा प्रेज द लॉर्ड त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर होसाना नाका आमकां लास्ट कुर्साय त्या कुर्साय ते म्हणे होणना कित्याक म्हणल्यार एकच पॉयंट जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हां कंटिन्यू कर कित्याक तो अधिकार असल्या मनशा बरी तो शिकयतलो अधिकार असल्या मनशा बरी शिकयतालो तांच्या शास्त्रा बरी शिकयनातलो शास्त्रा बरी म्हळ्यार कॉम्प्रोमायझींग नाही तू तशें कर अशें कर होणना नाही तो अधिकार असल्या बरी शिकयतालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 6 तर मनशा पुताक संसारी पातका बोगसूंची पदवी आसा संसारी पातका बोगसूंची एकल्याक मात्र ती पदवी आसा जेजू क्रिस्त आकाशाच्या सकयल पृथ्वीच्या वयर हर एक मनशाकुळा सोडोवची पातका बोगसूची बरें करची नितळ करची पदवी जेजूक मात्र आसा उडास तो बरा आमी जायते पटी कित्याक जेजूने म्हाका सोडला गी म्हणून मस्तपटी म्हणला जेजून आमकां कोणाकी सोडूना आमी सोडले आमी जेजूक कालच्या आमी शिकोवणें सांगलें कित्याक म्हळ्यार सॅमसनान देवाक सोडलें देवान सॅमसना सोडूना एंडाक परतून सॅमसनाक देवान सेम पावर दिलो सेम अथॉरिटी दिली ताका ताणें सगळें मंदीर नास करून सोडलें कसपटी प्रेज द लॉर्ड त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर देव कोणाकी सोडिना कित्याक जेजूक सगळी पदवी बापान दिला आज तुज्या आनी म्हज्या जिवितांतले सगळें उण्यापण पयस करून ताका साध्य आसा त्या खातीर म्हजे कडेन कोणेंय फोन केलो एकच म्हणजे मागया मागणें करा म्हज्या मोगाचेर हांव जायते फावटी पळयता लास्ट एका भयणीन म्हाका सांगलें ब्रदर जायते इतले पॅटिशनाचे रास म्हज्या मुखार दवरले हांवें सांगलें बाय एक काम कर 1 घंटो आज मागणें करूं सुरू कर ब्रदर म्हाका वेळ ना कित्याक 1 घंटो तुका देवाक दिवंक वेळ ना आनी देवान तुजे प्रॉब्लेम पुरो सॉल्व करचे की प्रेज हांवें कितें करता ती एक्सेट्रा सगळें सांगलें लागलें हांवें ओके हांव मागता कांयच म्हणूं ना परतून 15 दिसांनी परतून फोन केला म्हणजे आनी थोड्या दिसांनी फोन केला तिणें ब्रदर म्हणजे खंयची प्रॉब्लेम आसा तूं माग 1 घंटो तूं माग प्रेज द लॉर्ड जेन्ना तूं मागूंक सुरू करताय पळय देवा लागीं संबंध दवरूंक सुरू देवाच्या मोगान पडटाय हांव हर एक टायम देवाच्या मोगान पडूंक जाय आमी जेजूच्या मोगा लागीं सांपडोवंक जाय कित्याक तो पवित्र थंय सांगात एक पटी फ्रेंडशीप दवरताय आनी कोणाची फ्रेंडशिपाची तुका गरज ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थोड्या जाणांनी म्हज्या मोगाचेर पयलें कितले बायबल आसतले मागणे आतां ते ना आतां संवसाराचे पुरो संवसारांत बुडोवन आसात प्रेज द लॉर्ड संवसार आमकां समाधान दिना असमाधान दिता प्रेज द लॉर्ड सो मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 1 उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयले आनी देवसार धांवणोवचे आनी रोग आनी पिडाशिडा गुण करचो अधिकार तांकां दिलो आज 12 जाणां आपूण कितें केलें ताणें सगळ्यांक पावर आनी अथॉरिटी दिले जेरोमे चॅप्टर 1 वर्स 10 आज बांदूंक मोडूंक हुमटूंक रोंक सगळे पदवी हांव तुज्या हातान दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर ह्या 12 जाणांक पदवी दिली आज तुका म्हाका जण एकल्यांक जेजून दिला आज तुज्या घरा देवसार कोणें केला आनी कितें म्हण धांवची गरज ना म्हज्या घरा बरकत ना ताणें शिराप सोडला आनी कितें केला ब्रदर इतले लाख रीण म्हज्या पुताक काम ना अशें जाला कोणें आमकां कितें प्रॉब्लम्स कितें म्हण कळना ब्रदर मागीर सांगतात की हे जाग्यार कितें प्रॉब्लम आसा आनी कितें नाही खंय नाही आमचे प्रॉब्लम जावन आसा आमच्या मोतींत आसा प्रेज द लॉर्ड कित्याक म्हळ्यार आमी हांगा बंद करून दवरला हे उक्ते केल्ले वयस जाल्यार उरलें कांयच आमच्या मुखार रावूंक शकना कित्याक भावार्थ आमचो गट जावंक जाय प्रेज द लॉर्ड रिव्हेलेशन चॅप्टर उगडा आपणांत रिव्हेलेशन चॅप्टर 2 वर्स 26 to 28 जैते वोन जातल्यांक म्हणजे अखेर पर्यंत म्हज्या वाटांनी चलतले सॅमसन पळया पहिले बऱ्या रितीन देवाच्या वाटेन चली लागलो अखेर कितें केलें सगळें नश्ट करून सोडलें प्रेज द लॉर्ड हे सिंपल अटॅचमेंट मोगान सांपडून सगळें नाश करून सोडलें थोडे फावटी आमी कॅरिझमॅटिक कितें करतात स्टार्टींग बारी बरें फोर्सान मुखार वतात आतां म्हजे व्हिडिओ पळयतना 12-13 मिनटां स्टार्टींग इतक्या डीपली मागणी करता ती मागीर उगूर स्लो करून सोडटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या मोगाचेर न्हू त्या देवाचें तर म्हणटा घे परत वाच
जैते वोन जातल्या जैते वोन जातल्यांक म्हणजे अखेर पर्यंत म्हणजे अखेर पर्यंत म्हज्या वाटांनी चलतल्या म्हज्या वाटांनी चलतल्यांक सर जनांगाचेर सर जनांगाचेर हांव अधिकार दितालो. सर जनांगाचेर राज्याच्या हर एक वस्तूचेर तुझ्या द्वेचेर पुताचेर जावयाचेर सगळे अधिकार दितलो. तांचे भितर वायट सगळं काण उडोवंक तांकां उदरगत्यान पावोवंक तांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक तुझे एकच तोंड उच्चारले मागणे फुरो तुझे कुटाम आशिर्वादांनी वयर येताले. प्रेज द लॉर्ड. तुवें कोणाच्या पावलान चलोवंक जाय देवाच्या पावलान. तुवें कोणा सांगत रावंक जाय सोम्या सांगत रावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. पळय ह्या भयणीचे टेस्टिमनी पळया तिका एक गांठ असते खांक्यान तिचे गांठ असते हातांत आनी जेन्ना गांठ डॉक्टरा दाखयल्या वेळार डॉक्टरान कॅन्सर म्हण चिंतले आनी कॅन्सरा विशयान ताणें गायड केलें. तिणें परतून कितें करी लागली ती डॉक्टर वचूना. ती कोणा लागीं गेली जेजू लागीं मागणे करूंक सुरू केले. हर एका ब्रेस्टचें आराधन पळोवंक सुरू केले. 12-13 मिनटाचो व्हिडिओ आयकून देवाची तर रिपीट करून म्हज्या टिमान ती आसली ती म्हज्या मागण्या हर एका ब्रेस्तार मागण्या येता ती विनंती ग्रुपांत ती मागण्या आसा ती म्हणजे मग न्हू ह्या दिसांनी तिणें जेजूचेर स्ट्रॉंग फेथ दवरलो आनी कंटिन्यू मागणे करूंक सुरू केले. आखरेक पळया ती गांठ तिच्या थंय नांच जाली. ही बरी टेस्टिमनी आयकया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर्स अँड सिस्टर्स. ही टेस्टिमनी म्हाजी मम्मीची आसा. म्हाजी मम्मी वकोलासून आसा आनी ब्रदरच्या प्रे ग्रुपान रेग्युलरली अटेंड जाता. 2-3 विका आदी तिका एक गांठ आसलेली खांकेन आनी डॉक्टरला गेल्ली ती. डॉक्टरान सांगली ती गांठ कॅन्सर ही आसूंक पुरो आनी ऑपरेशन करून काडूंक पडटलें. आमचे लायक पयशे नासलेले ते ऑपरेशन करपासात. तर मम्मी मागीर भियेली कितें करचें म्हणून. तर तिणें कितें केलें वर्शीप आनी एडोरेशन आसता साक्रामेंताचें सामकोर थिंगा कंटिन्युअसली ती सदां प्रेयर करूंक लागली. आनी प्रेयर करता करता सडनली तिणें नोटीस केलें 1 वीकच्या मागीर ती गांठ गायब जाला. ती गांठ दिसूंक येना आनी म्हणून ती देवाक आर्गां दिता. साक्रामेंताचेर तिणें बावट दवरलो आनी कंटिन्युअसली ते साक्रामेंताचेर सामकें रडोवन प्रेयर केलें की सोम्या म्हज्या हातान पयशे ना, म्हजी फायनान्शियल कंडिशन तूं जाणाय, कितें तरी कर आनी ही गांठ तुज्या मिरेकलान काड. आनी मिरेकलसली ती प्रेयरान जे साक्रामेंताचें सामकोर केलें तितून ती गांठ भायर सरली. कंटिन्युअसली ते इंटरसेसरी प्रेयरांनी तिणें दवरलेले आनी साक्रामेंताचें सामको मागणें करता आनी जे प्रेयर ग्रुपान मागणें आसता त्या मागण्यांनी कंटिन्युअसली ती सोम्या सारको रडत रावली. आनी सडनली देवाचे कृपेन मिरेकलसली ती गांठ गायब जाला म्हणून ती देवाक आर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर पळयला तुवें बरें टेस्टिमनी तिचे दुवेन सांगली आनी ह्या भयणीक तुवें पळयलात. म्हज्या मोगाची भयण वकाला रावता. पळया कांयच गांठ नासतना 1 रुपया खर्च नासतना जेजून कंप्लीट तिका बरें केलें. कित्याक आज बापान सर्व कॅन्सराची बरें करची पदवी आपल्या पुता जेजूच्या हातान दिला. कोरोना म्हणल्यार मरेकार पिडेक तुज्या कुडींत धांवणूक हर एक पदवी आपल्या पुता जेजूच्या हातान बापान दिला. म्हज्या मोगाचें न्हू सगळें तुवें रीण कश्ट प्रॉब्लेम टेन्शन इराय बेजाराय असमाधान अडकळ्यो तुटोवंक सगळे पदवी बापान जेजूच्या हातान दिला. आज तुका नवें करूंक तुजें जिवीत बदलूंक तुज्या दैवीक शक्तीन तुका भरूंक आज बापान सर पदवी आपल्या पुता जेजूच्या हातान दिला. आज देवाक साध्य म्हणलें कांयच न्ही. तो सत वाट जिवीत जावं आसा तुजी वाट स्टॉप जाला. आज जेजूक उलो मार. आज तुका सत कळीत कन्फ्यूज जालें जेजूक उलो मार. तूं उलो मारला तक्षण तो येतालो देव जावन आसा. तो तुका सोडचो ना, तो तुका सांडचो ना. कित्याक तो तुजो मोग करता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू एक घडी भर आमचे दोळे धांपया. विस्वासपणे त्या सोम्या लागीं मागया. वळा आमचे काळीज आमचे मन आमचे जिवीत सोम्याच्या हातान सरेंडर करया. हर एका दिसा तुमी टेस्टिमनी आयकतात. आज विश्वास घट करा तुमचो. सर पदवी बापान जेजूच्या हातान दिला. जेजू सोडवणदार जावन आसा. आज सोम्याक सांग एकच म्हूण सोम्या हांव तुजेर पाती येता. हांव तुका सत मानता. कित्याक बापान सर पदवी तुज्या हातान दिला. तुका जाय जाल्या बरें म्हजें जिवीत तुवें करी येता. तुवें सगळे प्रॉब्लेम सांगून कोणा मागणी करया. जो मुझे तुमी खांदार घेया आनी मुझे लागचे तुमी शिका. हांव तो बोळ्या काळजाचो वोजे हाळू करता तो उतर मुझे ते तुमी घेया जिविता सगळी जोडून घेया. हांव तो बोळ्या काळजाचो
कितलो टेंशन आसा कितलो इरार आसा कितलो प्रॉब्लम आसा पडला मुझे जेजू आज वाट दाखय सुम्या कित्याक बाबा सर पोती तुझ्या हातांत तुझ्या भुरग्यांच्या मागण्या तुझ्या भुरग्यांची पण मेडिकल विडेन मुझे समाधान तुमका दितलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर परत हांव म्हणटा की आयतारा झूम मागण्या आसा आमचे लिंक फेसबुक आमच्या युट्यूबार लिंक आसतले तुम्ही एक्झॅक्टली 7 ते 8 युट्यूब उक्ते केला तुमकां थंय लिंक मेळटले. प्रेज द लॉर्ड. ह्या झूमान जॉईन जाता तितले भाव भयणी आनी सांगाता मेळून आमी आराधन करया आमी मागणी करया. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं तुम्ही हाता गेल्ले कामास पोंताक पावून दी तोच सुमी तुमकां आशिर्वादीत करून दी म्हणून आमी मागता. आमेन.